हय, काप्रेश्वर देवस्थानाच्या विशयाचेर आता मुख्यमंत्र्याकडे चर्चा जाल्या आणि मुख्यमंत्र्याकडे पूर्ण तरेन उलयला। एक आसा की धर्मा भितर फुटाफूट जावंक जायना, खंयचोय धर्म आसूं। गोवा बिलीव्स इन कॉम्युनल हार्मनी आनी ताच्या खातीर एकामेकाचो धर्म आमी सांबाळून घेवप, एकामेकाक रेस्पेद दिवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसा। काप्रेश्वर देवस्थानाचो जो विषय लोकांनी पॉलिटिकल करपाचो गेलो, कन्सेंट आसा, हे सगळे वाटल्या विचाराचेर वचना। फुडें सांगता आसतना एकूच की देव काप्रेश्वर आमी मानतात आणि देवा भितर धर्म जात काय नासता। एक कोण म्हणटले की हे जातीचे त्या जातीचे, देव केन्नाच्यान जात पळोवंक लागलो। हे घडयल्ल्यो राजकारण्यांनी केल्ल्यो गजाल्यो ज्यो एक येतात तातूंत धर्मा भितर फुटांतर जाता आणि वो धर्म एक मुख्यमंत्री आनी हांव एक पेजीर आसा की धर्म भितर फुटूंक जायना, खंयचो धर्म आसूं गोंयांत। आणि ताच्या खातीर जी व्यवस्था जाय ती करपाची गरज आसा। थंय दोन गट आसा। एक गट जो पयलीं आशिल्लो, जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता। समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप? आणि दुसरो ग्रुप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन बरें सारकें जावपा जाय, जंय ब्राह्मण आसा आणि देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपा जाय म्हणून। सो हे दोगांचे विचार पयले, दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा आणि मुख्यमंत्र्याचे आमचे एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचे स्थान आशिल्ले, जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता, थंय त्यो बिल्डराकडे उलोवन योग्य ते एक 10 स्क्वेअर मीटर 10-12 स्क्वेअर मीटर योग्य करून ती व्यवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय व्यवस्था स्थापना करून दिवप, हे मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया। बिल्डरांकडे उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आणि ताका सांगला की एक 10-15 स्क्वेअर मीटर किती जाता इतली आमकां एरिया दिवची, जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता। तशेंच बाकीचे आमचे भावीक जे आसा ते थंय देवूळ बांदूंक सोदता, ते समज थंय देवूळ बांदूंक सोदतात जाल्यार तांकांय थंय व्यवस्था करून दिवपाची सरकार करून घेतलो। दोन्ही सायडीक सरकार जाय जाल्यार बांदून दितलो आणि दोन्ही सायडीक जाय समज सगळ्या लोकांचे समज कोण कोण कॉन्ट्रिब्युशन करूंक सोदतात तांणी अवश्य करचे। शेवटी सरकाराचो रोल जो आसा तातूंत मुख्यमंत्री आनी आमी एक ठाम आसात की धर्म फुटांतर जावचे ना, जाल्यार हे विचार सारखे सामुहीक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा। तरी कोण आनी कितें करतलो जाल्यार मागीर तांकां आमी कांय म्हणूंक शकनात, कित्याक हाच्या फुडें आनी कांय वाट ना। ताच्या खातीर दोगांचे प्रसाद जे जाले, दोगांचे विचार समज धरले, दोगांकूय व्यवस्था करून दिवपाची। हांगाय एक बिल्डरांकडे उलोवन रस्त्यार काय येवंक मेळना। सो घुमटी तांकां बांदपाची समज विचार आसा, तांचे मनान आसा की थंय करचें म्हणून त्या स्थानार, थंय त्या स्थानारूय आमी 10 स्क्वेअर मीटर 10 कितले 15 स्क्वेअर मीटर ते बिल्डराकडे ऑलरेडी उलयल्या, ते इयरमार्क करून दितले। ते थंय सगळें करून व्यवस्था दिवंक जाय, थंय व्यवस्था करून मुख्यमंत्र्यान सांगलां करून दिवया। त्या व्यवस्थेक सगळ्यांनी लोकांनी कंट्रिब्युशनूय करतले तांकांय करूनी। तशीच हे आमचे बाकीचे ग्रामस्थ जे सगळे वेताळ देवळान सुकूर गेल्ले तांकांय प्रसाद जालो, तांकां थंय ब्राह्मणाचे थंय तांकां करपाची आसा आणि वयर आमचे देव काप्रेश्वराची मूर्ती स्थापना करून बरी व्यवस्था तांकां देवूळ बांदपाक जाय। तांकां समज थंय बांदपाक जाय जाल्यार पूर्ण तरेन सरकारूय तांकां थंय बांदून दिवपाची व्यवस्था करतलो, कित्याक देव काप्रेश्वर शिमे भितर उरपा जाय हें ताणें दोनी कडेन सांगिल्लें आसा। आणि खंयच हें ना की तो हांगा आसा काय थंय आसा की तातूंत हांव वचचो ना, पूण दोगांकूय समज प्रसाद जाला, दोगांच्या थंय विचारान सरकार एन्श्योर करतलो की हो विचार दोगांचे रिस्पेक्ट करून दोगूय जाग्यांचेर कशें जाय तशें तांकां व्यवस्था तयार करून दितले। देवूळ आल्कोनाच्या ऑपोजीट जो जागो पयला थंय देवूळ येतलें म्हणटात। आल्कोनाच्या ऑपोजीट एक ग्रुपान आयडेंटिफाय केला जांकां थंय प्रसाद जाला। सो तांकां थंय समज जाय ना जाल्यार दोन्ही ग्रुपान येवन एक सोल्युशन काडचें। दोन्ही ग्रुपान एक येवन सोल्युशन जायना जाल्यार दोन्ही ग्रुपांचे दोन जागे जे आता उलयला ते तयार करून दिवपाचे विचार मुख्यमंत्र्याकडे उलयला आणि मुख्यमंत्री त्याच विचाराचे आसा की आमी करून दिवचे म्हणून तांकां। जातूंतल्यान हो विषय खंय नाल्यार खंय बंद जावपाक जाय, कित्याक एक म्हणल्यार परत सांगता धर्मा भितर फूट जावंक जायना आणि दुसरें म्हणल्यार वेगळे मेंटॅलिटीचे लोक येतात आणि केन्ना काप्रेश्वरा कडेन पावलेच ना, करूंकूच ना, जे आज विचार ते मांडटा ते गोंयाच्या हितान कशें आसतलें हे सगळे लोकांक आज दिश्टी पडटा। सो आमी पॉझिटिव्हली काम करता आसतना जे आत्ता तुमकां सांगला त्या दिशेन आमी वतले आणि मुख्यमंत्र्यान सांगला ह्या दिशेन आमी या। So one side there will be Ghumti and second side another side will be the temple. See, I am nobody to decide. We are here to ensure that the issue is resolved. So पयलो म्हणले दोन्ही ग्रुपांनी बसून रिझॉल्व करचो, तो समज रिझॉल्व जायना
जाल्यार कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला घुमटी मानपाक, कोण म्हणटा आपल्याक प्रसाद जाला देवूळ आनी ब्राह्मणाचे ते स्थान परत करून घेवपाक. हे देवळाचे आनी ब्राह्मणाचे स्थान तुम्ही म्हणटा ते आल्कोणाच्या थंय तांकां प्रसाद जाल्लो आसा. सो तांकां समज थंय जाय तांकां सरकार बांदून दितलें थंय. हाका समज जागो मेळना आशिल्लो म्हणून हो फुडें फाटीं जो जाता ह्या एरियेन जे करपाक, ताका आतां बिल्डरा कडेन उलोवन आमी थोडो जागो माग करून घेतलो. तो एरिया माग करून आमी एन्श्योर करतले की जाल्यार थंय ताका कितें जाय ते बाउंड्री बाकीचे जाय ते मारून दिवन ती घुमटीची स्थापना थंय भितर करून घेवची, जातूंतल्यान दोगांचे सेंटिमेंट्स आर टेकन केअर ऑफ अँड एन्श्योर दॅट देवाचेर आनी राजकारण नाका आनी धर्मा भितर फुटांतर नाका. सो 2 कापळेश्वर दिसतले आमकां आतां पर्वरीन. कापळेश्वर 2 म्हणनाकात. कापळेश्वर तूं समज बोडगेश्वरा कडेन गेलो जाल्यार दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान कापळेश्वर आसा. वेगळे वेगळे लायता म्हणटा. आयक कितें म्हणलां तें, बोडगेश्वराच्या दाव्यान काणकेश्वर आसा आनी उजव्यान कापळेश्वर आसा. सो देवाक आपली शिमे भितर समज कोण करूंक सोदता तशें आमच्या हातून वेताळूय आसात. वेताळाची देवळां कोणाचे सेंटिमेंट्स आसा ते त्या प्रमाणे करतले. सो प्रसाद जेन्ना जाला आमी देवा वयर न्हय आनी आमी प्रसादाच्या वयर न्हय. सो समज कोणा देवान समज कौल दिल्लो आसा आनी आमी दोगांचे समज तातूंत मान्येन रेस्पेदान फुडें व्हरतले जाल्यार फुडें आडखळ न हाडटा दिस इज द बेस्ट सोल्युशन दॅट कॅन कम. सो 1 करपाक जाय काय 2 करपाक जाय हे तांणी डिसायड करचें. 2 करपाक जाय जाल्यार स्थापना करपाक सरकार योग्य तरेन हेल्प करतलो. हे मुख्यमंत्र्यान आतां आपले विचार मांडले ते तुमच्या फुडें हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवनूच तुमच्या कडेन हे विचार मांडटा.